मोगाच्यानो आतां आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. एकटी क्रेस्त अस्तरी आपल्या बंगल्यांत जियेताली आनी तिच्या घरा काम करूंक एकटी सादी अस्तरी येताली आनी काम करून सांजेर घरा वताली. एक दिसी क्रेस्त अस्तरी शॉपिंग करूंक गेली आनी येताना आपल्या कुजनांत म्हणजे रांदचे कुडींत जाय आसलें कितें वस्त घेवन ती आयली. बरें पॅकींग करून दिलें, तें हाडलें तिणें, उक्तें केलें आनी सगळें सुटोवन दवरलें. पूण ती आतां वस्त येता तें जोडपाक जाय मातशी, तिका तें जमलेंच ना. तिणें केलें आनी कितें केलें, हें आसा हँडबूक आसा तो वाचलो तरी तिका तें जमलें ना. चल मागीर करुया म्हूण तिणें तें सोडलें, जेवली आनी न्हिदूंक गेली. जेन्ना ती न्हीद काडून उठली आनी कुजनांत आयली, तिणें पळयलें, अरे कुजनांत कितें तिणें वस्त हाडली सारकी बरी एकठांय करून बरी करून दवरला. तिका अजाप जालें, अरे म्हजे कडल्यान जें जावंक ना हें कोणें केलें? तें म्हजी कामगान आसा तिणें केलां आसतलें. तिणें तिका आपयलें आनी म्हणलें, हें तुवें केलें? वय बाय, हांवें केलें. हें तुवें कशें केलें? म्हज्यान जावना पूण तुवें कशें केलें? म्हूण त्या ग्रेस्त अस्तरेन आपल्या कामगारांक विचारलें. तेन्ना ती कामगार म्हणटा, बाय म्हाका शिकप ना. शिकप ना म्हणटच म्हाका वाचूंक बरोवंक येना. तेन्ना हांवें कितें करचें पडलें? म्हाका देवान दिलां पळय हें गिन्यान, हें वापरचें पडलें ना. हांवें तें वापरलें आनी तें केलें. पळया, ती अस्तरी क्रेस्त शिकलली पूण तिका कांय गजाली करूंक जमल्यो ना. पूण तिच्या घरांत काम करपी सादी अस्तरी तिका शिकप ना, वाचूंक बरोवंक येना, पूण तिणें तें काम केलें. आनी असल्या मनशांक आमी पळयता न्ही, तो मागीर प्लंबर जावं, इलेक्ट्रिशियन जावं आनी कोणी अशे टॅक्निशियन आसतात, तांकां व्हडलें शिकप ना. अशें कितें डिग्री आसा तांचे कडेन, सर्टिफिकेट आसा अशें आसा कांय ना. पूण ते करून करून अणभवान तांकां काम खबर आसा. मॅकॅनीक पळयात एक फावटी, ते तूं गाडी घेवन वयशी तांचे कडेन, ते पयलें कितें करता, तुका विचारता कितें जाता काय म्हणून, मागीर गाडी घेता आनी गेले. बरें फाटीं आयले थोड्या वेळान आनी तांकां कळटा आतां गाडयेक कितें प्रॉब्लेम तो. मागीर तें उसयलें, हें उसयलें, तें काडलें, हें काडलें, हें घालें, तुजी गाडी सारकी करून दिता. कशें? अणभवाक लागून. ते तकली वापरता आपली. म्हणजे शिकप म्हणजे फकत इस्कॉलांनी वचप, कॉलेजींनी वचप, डिग्री घेवप, हेंच शिकप अशें कितें आमचें चुकीचें चिंतप जाल्लें आसा. त्या मनशां परस शिकप नासलीं मनशां आसात पळय, कितलींशीं हुशार आसतात आनी अणभवांतल्यान तीं शिकलीं आसतात. आपली ती तकली वापरतात, देवान दिल्लें गिन्यान वापरतात. खरें म्हणजे ती तांकांच आमी शिकपी मनशां म्हणूंक जाय. कित्याक तांचे कितल्योश्योच गजाली जातात. आमचे कडल्यान खंय जाता, हांव पळया, हांव मोटरसायकल चलयतां, पूण मोटरसायकल कितें फाल्यां जालें जाल्यार म्हज्यान जमचें ना. इवन पंक्चर सुद्दां काडपाक म्हाका जमचें ना. म्हाका मोटरसायकल थंयच सोडची पडली आनी मॅकॅनिकाक फोन करचो पडलो, म्हणजे बाबा मोटरसायकल पंक्चर जाला, मातसो यो म्हणून. पळया, म्हणजे तर मोटरसायकल रिपेर करपी व्हडलो काय वो मोटरसायकल चलोवपी व्हडलो? हाचेर आमी नियाळ करपाक जाय. बरें रांदलें जेवण आमी जेवता, तो जेवपी बरें जेवण, रुचीचें जेवण जेवपी व्हडलो काय वो त्या कुजनांत तें बरें रांदप करपी रांदपी व्हड? पळया, आमचें चिंतप चुकीचें. हाताचें काम करपी मनशा कडेन आमी सकयल्या नदरेंतल्यान पळयता. चड करून आमच्या देशांत, भारतांत हें जाता. आमकां सगळ्यांक ऑफिसांत काम जाय, भायर शेतांत आमकां काम करूंक नाका, भायर रस्त्यांचेर काम करूं नाका, भाटांत काम करूंक नाका,
हाताचो वावर जो करूंक जाय तो आमकां करूंक नाका, कित्याक तो वावर केला आमी ल्हान जाता म्हणलें चिंतप. पूण पळया, हींच आमची मनशां जें काम हांगा करूंक लसता, भायल्या गांवांत वता आनी थंय वचून मागीर हें काम करिना, हाचे पेक्षा जिवितांत आनी करूंक नासलीं कामां थंय करता. म्हणून आमचे कोंकणी देश सांगणी आसा, दोळ्या आड संवसार पाड. म्हणजे थंय कितें चलता तें हांगा आसल्यांक कितें कळटा? कांय ना. म्हणटच वावर खंयचोय जावं तो करतल्यांक आमी मान दिवंक जाय. सगळे आमचे इश्ट तो मागीर पदेर आमकां सकाळीं उडय भाजून हाडून दिता. पदेर जावं, रेंदेर तरी आतां नान, आतां सूर काडपी नान, पूण पाडेली आसात न्ही, नाल्ल पाडपी आसात. तो पाडेली जावं, शिंवपी जावं, भाजेकार जावं, भाजी विकता जावं, खाजेकार, खाजें विकपी, गोंयांत आमचे खाजेकार आसात, कांकणकार आसात, ते आसात, पसरकार आसात, आमकां कुरेकार, पोस्टमन, आतां तितले आमकां पोस्टांतल्यान येना, चडशे आतां कुरियर सर्विसा कडल्यान येता, ते मनीस म्हणात. वा आमच्या शेता बाटांनी काम करपी मनीस आसात, मागीर शेतांत काम करपी शेतकार आसात. असो हाताचो वावर करपी आमचे खातीर कितलोसोच लोक आसा. जे पळया आमी शीत जेवता, तो तांदूळ कितें आमी पिकयला, तो कोणें तरी शेतांनी घाम करून पिकयला आनी आमच्या पासत जे आज आमी कपडे घालून भोंवता ते कितें आमी तयार केला? ना न्ही, कोणें तरी ते तयार केले, मागीर आमी ते लुगट घेतलें आनी शिंवप्या कडेन दिलें आनी ताणें शिंवलें न्ही, अशें जाता न्ही. म्हणटच खंयचेंय काम करपी मनशाक आमी सकयल्या नदरेंतल्यान पळोवं नये. उलटें जाल्यार ते आमचे इश्ट, तांकां लागून आमचें जिवीत सुखी जाता, आमचें जिवीत बरें फुडें वता. कित्याक सगळेच कितें रांदपी जावंक शकनात, सगळेच कितें केंस मारतले म्हाले जावंक शकनात, सगळेच शिंवपी जावंक शकनात. विविध कामां विविध मनीस करतात. तशी हाताची 5 बोटां एक सारकी नात, पूण 5 बोटां सांगाता मेळटच मूठ घट जाता न्ही. तशें हे आमचे सगळे विविध काम करपी मनशांक आमी आमचेच भाव, आमच्योच भयणी, आमची सेवा करपी हे नदरेंतल्यान पळोवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.